नमस्कार. गजाली या कार्यक्रमान परत एकदा तुमकां मेळपाक खूब खोस जाता. गजाली या कार्यक्रमान आमी चडश्यो कलाकारां कडेन गजाली मारतात. आज आमी अशा एका मनशा कडेन गजाली मारतले ज्यांची याद आमकां 18 जुनाक चड जाता. गोंयच्या स्वातंत्र्याच्या इतिहासान 18 जून हो दीस खूब म्हत्वाचो. राम मनोहर लोहिया ह्या दिसा गोंया आयले आनी तांणी हांगच्या सगळ्या भुरग्यांच्या काळजांत गोंयच्या स्वातंत्र्याची ज्योत पेटयली. म्हणून 18 जुनाचें म्हत्व. म्हणून 18 जुनाक सगळ्या स्वातंत्र्य सैनिकांक आर्गां ओंपतात आनी तांचो सत्कारूय आमी करतात. अशे कितलेशेच स्वातंत्र्य सैनीक गोंयच्या वेगळ्या वेगळ्या वाठारांनी आसात आनी आज वयाची 80 वर्सां फुडें पावल्या, ताका लागून ते लोकांक दिसनात. अशाच एका स्वातंत्र्य सैनिकाच्या घरा कडेन आमी आयल्यात तांचे कडेन गजाली मारपाक. कित्याक ह्या स्वातंत्र्य सैनिकान तांकां जेन्ना आग्वाद दवरिल्ले तेन्ना आग्वादच्या कादयेंतल्यान भायर पळून वचपाचो मोठें धाडस दाखयलां. त्या स्वातंत्र्य सैनिकाचें नांव आसा माधव कोरडे. तांची पिराय आज आसा 85 वर्सां. कोरडे बाब, तुमकां मेळून खूब आनंद जालो. तुमी स्वातंत्र्य सैनीक. कितलींशींच वर्सां तुमी ह्या स्वातंत्र्याच्या चळवळींत आशिल्ले. म्हाका सांगा, ही स्वातंत्र्याच्या चळवळीक तुमी सुरवात केन्नाच्यान केली किंवा ती सुरवात कशी जाली? अच्छा, सांगपाचें म्हळ्यार म्हजो जल्म 29 ऑक्टोबर 1931 ह्या दिसा जालो. अर्थात जन्मा पासून 5 वर्सां पर्यंत तरी सहसा कोणाक कसलें ज्ञान आसना. त्या प्रमाण हांवूय बी एक आशिल्लो. पूण म्हज्या आवयन म्हाका ह्या काळांत म्हणजे 3, 4, 5 ह्या वर्साच्या काळांत म्हाका बरे पैकी वाचूंक आनी बरोवपाक शिकयल्लें. म्हणजेच प्रायमरी म्हणटात ती प्राथमीक पयली येता आनी दुसरे येतेचें वाचपाचें ताजी अक्कल आमकां बरे भशेन आयिल्ली. त्या काळाक चळवळी चलताल्यो त्यो आमकां कळनाशिल्ल्यो. पुणून हांव जेन्ना वैद्यागेर वतालो, म्हजें आजोळ दादा वैद्याचें घर, त्या घरान हांव जेन्ना केन्नाय सुटयेचेर बिटयेचेर जावं मदीं मदीं ल्हान आशिल्ल्यान वतालो तेन्ना म्हाका थंयसर वाचूंक पुस्तकां मेळटालीं. तातूंत एक शालापत्रक ह्या नांवाचें मासीक येतालें. त्या मासिकांत ऐतिहासीक पुरुशांच्यो गोश्टी, पराक्रमाच्यो गोश्टी, तांणी केल्ल्या कामाच्यो गोश्टी, अश्यो गोश्टी खूब येताल्यो. सगळें कळनाशिल्लें, पूण कितें कितें थोडें थोडें आस्ते आस्ते कळूंक लागलें. तांच्या घरान चर्चाय बी जाताल्यो. केसरी नांवाचें एक दैनीक येतालें आनी ताचेर चर्चाय बी जाताल्यो. ते चर्चेंतल्यानय कितें आयकूंक मेळटालें. तशीच त्या घरांनी एक ताई म्हणून डॉक्टर माधवराव वैद्याची आवय आशिल्ली. ती बी राण्याच्यो आनी तांच्या संबंदान काही गोश्टी सांगताली. पुणून तेन्ना मोठोसो प्रकाश पडनाशिल्लो, पूण कितें तरी नवें आसा हें कळटालें. अशेच परिस्थितींत घरा कडेनय बी आमचे कडेन काही पुस्तकां आसतालीं. तातूंत ऐतिहासीक गोश्टी, कथानकां ल्हान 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 भुरग्यांक फावोशीं आसतालीं. तातूंत राणा प्रताप, पृथ्वीराज चव्हाण, छत्रपती शिवाजी, राजपूत भीष्म सोंडा, झांसीची राणी, तात्या टोपे, छत्रपती शिवाजी महाराज, अशा कित्येक वीर पुरुशांची चरित्रां तातूंतल्यान इल्लीं इल्लीं वाचता वाचता कळूंक लागलीं. वर्सां वाडत गेलीं. पूण सादारण 6 वर्सांचो सुमार हांव आसतना एक दीस कितें घडलें की आमचो आते भाव केरी आसतालो, आज तो डॉक्टर प्रभाकर देसाय मुंबय आसता, तो आयिल्लो. तोय म्हज्याच वयाचो. पूण ताणें थंयसर कसलें झांसीची राणी हें नाटक भोवतेक पळयल्लें आसूंये आनी तो आमगेर आयलो आनी ताणें झांसीच्या राणयेचो पार्ट, भुमिका
सविनय म्हणटात तशी साभिनय आं? साभिनय साभिनय हातान एक बडी घेवन मेली झांसी नाही दुखी अशा आविर्भावात ताणें तें करून दाखयलें. मागीर कितें जालें खबर ना, पूण म्हाका तें आवडलें. ताजो परिणामूय बी खंय तरी भितर जालो कसो जालो हें सांगपाक हांव नकळो, पूण कितें तरी वेगळें आसा ह्याची जाणीव जावपाक लागली. अशें करता करता म्हजें वय वाडत गेलें. शाळेन गेलो. शाळेन गेलो म्हणटा तेन्ना तुमी रावताले हांगाच न्ही, हे कळमे म्हणटा पळय, हे फोंडा मागीर कुट्टी आनी मागीर हे कळमे. तेन्ना आतां आसा तशें टार रोड नाशिल्ले, वाट नाशिल्ली, दिवे नाशिल्ले. तुमचें शिक्षण खंय जालें? म्हजें प्राथमीक शिक्षण फोंड्या शारदा विद्यालय ह्या नांवाचें एक विद्यालय आशिल्लें फोंड्या, ज्या जाग्यार आतां घुडेकार रावता त्या घरा कडेन. थंयसर हांव प्राथमीक पयली दुसरी पयली शिकलोच ना, एकदम दुसरेक बसलो. पूण थंयसर शिकूंक मेळ्ळें. थंयसर शिक्षण जालें 4थी पर्यंत. थंयसर शिक्षकय भायले आसताले बरेच, गोंयचे कोण नासनाशिल्ले. विश्राम म्हणून एक शिक्षक आशिल्लो, अशे कोण कोण आशिल्ले. आनी तांचे कडसूनय खूब गोश्टी भायर ज्यो हिंदुस्थानांत जाताल्यो ताजोय बी थोडोसो प्रसार जातालो. ताजोय परिणाम बाकीच्यांचेर कितें जातालो हांव नकळो, पूण म्हज्या तरी मनाचेर एक प्रकारचो परिणाम जातालो. आनी अशेंच वाडत वाडत म्हजी 4थी सोंपली. 5वी कितें करतालो, पुर्तुगेज शिकचें पडलें. पुर्तुगेज प्रायमरी तशी अर्दी घरा कडेनूच जाल्ली, पूण तरीकय बी इस्कॉलान वचचें पडलें. प्रायमरी गव्हर्मेंट इस्कूल आशिल्लें थंयसरय काय मोठोसो प्रभाव पडलो ना. अभ्यासय काय व्हडलोसो नाशिल्लो. दुसरेक गेलो, दुसरी जाली, तिसरी जाली, चवथी जाली आनी त्या नंतर म्हाका पुर्तुगेज फुडलें शिक्षण घेवपाक वचचें पडलें. कितें आशिल्लें, तो काळूच असो आशिल्लो की आमची लोकांची परिस्थिती अत्यंत गरीब हलाखीची आशिल्ली. हाता तोंडाची गांठ जावप मोठो प्रश्न आशिल्लो. त्या काळाक आमच्या बापायक कितें दिसता, तोय कितें शिकलेलो की हांवेंनय कितें तरी शिकचें, आमच्या घरांतल्यान कोणी तरी शिकचें आनी खंय तरी बरी नोकरी मेळोवची, त्या शिवाय काय चरितार्थ सारको जावचो ना. ह्या विचारांनी ताणें म्हाकाय बी पुर्तुगेजीक वचपाक थोडेशें सक्ती केली म्हणना. कित्याक आनी शिक्षक म्हूण नाशिल्ले, इंग्लीश शिक्षक त्या वेळार मोठेशे नाशिल्ले. म्हणटकीर हांव पुर्तुगेज शिकपाक वचूंक लागलो. 4थी पर्यंत जाली आनी म्हाका फुडें निसवाचें शिक्षण घेवपाचें जालें. म्हणजे पणजे वचचें पडलें ना, पयलीं आल्मेदान, आज जें आल्मेदा हायस्कूल आसा तातूंत भितर पयलें प्रिमेरान आनी सेगुंदान अशीं 2 वर्सांचें शिक्षण थंय मेळटालें. पूण तिसऱ्याचें शिक्षण नाशिल्लें. 2 वर्सां हांवें पूर्ण केलीं आनी थंयच्यान म्हाका पणजे मामागेर रावपाक आनी थंयच्या इस्कॉलान वचचें पडलें. हांव गेलो तो पर्यंत वाचन खूब वाडत गेल्लें. पुर्तुगेज शिकता आसतना सुद्दां म्हाका हांगा फोंड्यान शिकता आसतना पुर्तुगेज थोडोसो इतिहास मेळ्ळलो. पुर्तुगेजांचो गोंय घेवपा बद्दलचो इतिहास आनी पुर्तुगालचो थोडोसो. तातूंतल्यानय बी खुबशें कितें लक्षांत येतालें. अशें करता करता पणजे गेलो. पणजे वतकीर थंयसर आनी मोठो इतिहास शिकूंक मेळ्ळो. हांगासर मराठी हांव शिकता आसतना सुद्दां 7वी पर्यंतचो अखील भारताचो इतिहास हांव वाचतालो आनी ताच्या खूब विचार जातालो. तातूंतय बी कांय गोश्टी कळटाल्यो. ब्रिटिशांनी हिंदुस्तान कसो घेतलो हेंय बी कळ्ळें तातूंतल्यान. आनी पणजे वतकीर पुर्तुगेज इतिहास शिकपाक मेळ्ळो आनी जागतीक इतिहास शिकपाक मेळ्ळो. हांव थंयसर 2-3 वर्सां उरलो, 5वी पर्यंत उरलो. त्या काळांत तर चळवळी जाताल्यो, सत्याग्रह जाताले. पयलींच्या काळांत हांगा शिकता आसतना सुद्दां फोंड्यान सत्याग्रह जाताले, सभा जाताल्यो, तेंय बी कानार येतालें. तें वातावरण भितर खंय तरी घुसपट्टालें. अशे पद्दतीन हांव पणजे शिकतालो. थंयसर शिकतकच
इतल्यान काश्मीर स्वतंत्र भारत स्वतंत्र जालो तेन्ना एक मनान येतालें सद्दां की एक गोंयांतल्या पुर्तुगेजांक कोणी तरी धांवडोवंक जाय, कोणूय तरी धांवडोवंक जाय. म्हणटा तो धांवडयतलो कोण? चळवळी चलताले तातूंतल्यान दिसतालें. पूण हांव ल्हान, हांव भितर तसो भाग घेवपाक शकनाशिल्लो आनी शिकप हें म्हजे मुखार थोडेशें एक विशय आशिल्लो. तरीकूय बी म्हज्या मनान हे विचार येताले सारके कितेंय तरी हांवेंनूय कितेंय तरी करूंक जाय, हांवेंनूय कितेंय तरी करूंक जाय असो विचार मनान सारको घोळूंक लागलो. तो म्हणजे तो विचार चालूच आसतालो पूण त्या विचाराक एक मार्ग दिसचो पडटा न्ही. एक ताका दिशा दाखोवपी कोणी तरी मेळचो पडटा, कोणी तरी सांगचें पडटा. तो स्पार्क आसता तो तुमकां कसो सांपडलो तो मार्ग? जालें कितें, म्हाका हांव बाळकृष्ण सावयकरागेर गणीत शिकपाक वतालो रातचो. हांव गणितान खूब वीक आशिल्लो. म्हणटकीर तागेर शिकता शिकता थंयसर आमच्यो चर्चाय बी जाताल्यो. तोय पणजे रावतालो तेन्ना? हय, तो पणजे रावतालो थंयच घरा कुशीनूच लागींच शेजराक. म्हणटा त्यो चर्चा जाता जाता आमी कितेंय तरी करूंक जाय, आमी कितें हो विशय खूब प्रकर्शान थंयसर चर्चेक येतालो. म्हणटा म्हाका हांव एकटो कितें करतलो अशें दिसूंक लागलें. एकटो कांय करणें शक्य ना आनी म्हजी क्रांतिकारक विचार आशिल्ल्यान म्हाका हें सत्याग्रह बित्याग्रह म्हाजे तकलेन तसलें वचनाशिल्लें. म्हणटकच म्हाका कोणी तरी साथीदार जाय अशी उलोवणें जाता जाता ताणें सांगलें सावयवेऱ्यां एक मोहन गावडे म्हणून एक तरूण आसा भायलो, गोंया भायलो, सांगलीचो खंयचो ते, आनी तो अशें कितेंय तरी करता उलयता. म्हणटा म्हटलें म्हाका ताका मातशी आमची गांठ घालून दी. म्हणटा एक दीस तो आयलो. कोण रानडे हांगा आयलो? हय, रानडे पणजे आयलो. पणजे आयलो. हय, रानडे पणजे आयलो आनी आमची भेट जाली. प्राथमीक उलोवणी जाल्या नंतर एकामेकाचे विचार समजले आनी हांगा पणजेन कितें करुया काय कितें असो विचार म्हज्याय मनान आयलो आनी ताकाय बी तो पटलो. पूण पणजे करतलो कितें? तेदे वेळार हांव काही कामान ताळगांव वतालो. सांगपाचें म्हळ्यार मामाची थंय म्हस आशिल्ली तिजें दूद हाडपाक. वाटेर ताळगांवाचो तिस्कण थंयच्यान तांबडे मातयेर वचपाचो रस्तो आशिल्लो आसा. म्हणटा थंयसर